वाळपय वेळूच न्हंयवेले बांदाच्यो प्लेटी काडपाच्या प्रकरणान वाळपय चर्चीचें नांव खंय पिड्ड्यार जालें. प्लेटी काडपी फादर खंय वाळपयचो न्हीच. बांदाच्यो प्लेटी काडटा म्हूण त्या फादरान एईक खंय सांगिल्लें. एईन कानार हात दवरले. आयतारा बांदाच्यो प्लेटी काडल्यो म्हूण थंयचे लोक जाप विचारूंक गेल्ले कडेन फादरान हात जोडून माफी मागली. ह्याच वेळूस बांदाच्यो प्लेटी काडल्यो म्हूण शेतकारांनी आयतारा बोवाळ घाल्लो. ह्या बांदा सकयल वाळपय चर्चीचे एक फार्म आसा. ते फार्मार आयिल्ल्या टुरिस्टांक न्हावंक उदक ना म्हूण खंय फादरान बांदाच्यो प्लेटी काडिल्ल्यो. थंयच्या शेतकारांनी आवाज चडयतकीच फादरान माफी मागली. प्लेटी काडटा म्हूण ताणें खंय थंयच्या एक सांगिल्लें. हांव आतां कितलीं वर्सां जालीं म्हाका आतां 45 वर्सां हांगा एकटो त्रास काडटा. तुमी आतां येयले मरे पांयां पडो नाका तूं चूक म्हणजे साडी म्हाका कोण दितलो आतां हांगा. आर यू हॅव्हिंग एनी डॉक्युमेंट्स विथ यू? A is over here. A is over here. वाळपय PWDचो AE म्हणटा प्लेटी काडूंक ताणें खंय परमिशन दिवना. बांदाच्यो फळयो काडटा म्हूण कळटकीच आपलो मनीस थंय पळोवन गेल्लो. We are not given any permission. We cannot give because we are not the authority to give permission. We have to contact our higher authorities. Unless we are taken permission, we cannot give us. Second thing, values where we know there is always shortage of water this season. So we never allow anybody to remove this gates and all. So are you going to take any action on this issue? We came to know that some people came to take bath and all. So immediately we are watching. We came to know that there are some missing activities going on. So we are just what we call send somebody. For a watch we are a visit for that. When we came to know it will be removed actually. So immediately we got it. गिमात कुळागराक करपता आसतना फादराक टुरिस्टांच्या न्हावपाचो हुस्को. हो फादर फेनिक्स लोबो खंय वाळपयचो न्ही. ताच्या कर्मान खंय वाळपय चर्चीचें नांव पिड्यार. फार्माच्या जाग्यावेल्यान कितलीं वर्सां जालीं केस्तांव चल्ला. हो फादर तेजें नांव फेलिक्स लोबो. हो हांगासरलो न्हू, वाळपयतलो न्हू. तो पयलीं उसगांव आसतालो पॅरिश प्रिस्ट म्हणून. सद्याक तो पॅरिश प्रिस्ट ना. तो खंय तरी कुळ्या घातला अशें म्हणून आयकोंक येता. पूण तो कुळ्याय बी रावना. हांवें आयकलां त्या प्रमाणे तो मोले म्हणटा थंय रावता. एक भाड्याचो रूम केला आनी रावता आनी थंयच्यान तो हांगा येता आनी वयता. आमचे चर्चीक आनी तेका कसलेंच कनेक्शन ना. आमच्या फादरीक लेटर दिल्ले आसले हे भाटाचो चार्ज दिल्लो आसतना. दुसऱ्या लेटर तो घेवन येयलो अशें तो दाखय सांगता. आनी तो आपले लेटर आहा तो आपणाक सगळो पावर आहा म्हणून सांगता. आनी ह्या वाळपयच्या पॅरिश प्रिस्टाक कांयच पावर ना. आमचें म्हणणें आहा फादरीचें लेटर विथड्रॉ करूंक ना. आनी फादरीचें लेटर विथड्रॉ करिनासतना तेंच्यांनी ताका दिवंक जाय नासलें. पूण फादरीचें लेटर थंयच आहा. फादर तेंच्या अंडरूच पडटा म्हणटकूच तो आनी ओपोज करचो. प्रुडंटा खातीर महादेव जोशी. आतां येरादारी कायदो मोडपी लोकांक बोल्सांत पयशे ना म्हणूंक मेळचे ना. येरादारी खात्यान क्रेडीट डेबीट कार्डा वरवीं फायन वा तालांव घेवपाची तयारी सुरू केल्या. बाकीच्यो फी डिजिटली घेवपाची तयारी चल्ल्या. असली सुविधा चालू करपी येरादारी खात्यान पयलें डिपार्टमेंटान ऑफिशियल वेबसायट रिलॉन्च केली. हाय सेक्युरिटी नंबर प्लेटी खातीरय टेंडर काडपाचे आसात. इश्युअन्स ऑफ चलन आतां एमपॉस मशीन आसतलें. ताचेर ऑल द ऑफेन्सीस वील बी रिलेटेड. So if somebody is challened, the challenge will be generated by that machine, and if he wants to pay the fine and compound the offence, he can do it by using his credit or debit card. If he doesn't want to pay by credit, debit card for whatever reason, he has to go to any of the bank branch and mention his challan number and pay the challan. So that way it is easier for citizens not to come to office to pay the challan. So they can go at any time at their convenience and pay. So but this is work in progress. ताका एक जवळजवळ 2-1 महिने लागतील. बाय द टाइम आम्ही 100 ऑर्डर केल्या. आमची RTO ऑफिशियल्स आर कम्फर्टेबल विथ द सिस्टम अँड वी विल गिव द सेम टेक्नॉलॉजी टू ट्रॅफिक पुलीस. सो बेसिकली एलिगेशन जाता क्रुशियल हे करता ते आतां जाता. सो कितें आसा विथ दीस मशीन्स तुमकां जी फी जनरेट जाता पळय दॅट ओनली बाय क्रेडीट ऑर डेबीट कार्ड यू हॅव टू पे. कॅश ट्रान्झॅक्शन कॅन बी डन इन द ऑफिस ऑर इन द बँक. So as a result what will happen is since there is no cash handling, I think allegations will not happen. येता त्या कांय दिसांनी हाय सेक्युरिटी नंबर प्लेटीक टेंडर काडटले. फायल खंय फायनान्स खात्यान धाडल्या. इतले मजगती GTDC टॅक्सी खातीर ॲप लॉन्च करपाच्या तयारेक लागल्या. टॅक्सीवाल्यांकडच्यान अर्ज मागयल्यात.
we have asked whoever wants to join us, please give their application, because we were receiving many requests to put them onto the system. So आम्ही कितें केलें की whoever wants to come, who is a Goan, because we want to encourage local Goan taxi and especially unemployed youth. So because they should also be aware कित्याक फाल्यां अशें जावपाक जायना, ताका खबर आशिल्लें तांच्यांनी केलें आनी ताका खबर ना तो भायर उरलो. They have given opportunity to everyone and they have to apply online. Once we are ready, we will incorporate their details. But they should have everything valid, legal business, legal सगळे permit valid आसपाक, insurance valid. Once they are all in this one, then it will be only the Goan taxi drivers who will be ported onto the system. App taxi केन्ना येवपाक? App taxi आमचो एफर्ट आसा की end of May आमी ते लॉन्च करतले, so that येता तो सीजन टुरिझम सिजना वेळार तो स्टेबिलायज. कितले कनेक्ट जावपाक? आता आमी आमकां टॅक्सी ड्रायव्हरांक सांगला कोणाक इंट्रस्ट आसा तांच्यांनी आमचे कडेन येवन रजिस्टर करपाचें. नो चार्जीस, फ्री. प्लस वी वील नॉट बी इम्पोजिंग एनी चार्जीस फॉर देम टू जॉइन द सिस्टम. सो वील बी ओनली मॅनेजिंग द सिस्टम. Which rate will be revised or the same rate? No, rates are as per whatever is notified. प्रुडंटा खातीर महेश गाडी आनी शिरीष कुंकळकार. गन पॉइंटार सरकार करपाची काँग्रेसीक संवय ना. काँग्रेसीचो मार्ग अहिंसेचो म्हणून काँग्रेसीचो सचिव गिरीश चोडणकार उलयला. काँग्रेस पीडीएच्या गन पॉइंटार सरकार उडोवंक सोदता, धमक्यो आनी प्रेशर हाडून सरकार घडना म्हणून विजय सरदेसाय उलयल्लो. सरकार उडोवपाची भाशा विजयाची, काँग्रेसीची न्ही, गिरीशाची जाप. When the Congress is acting so immaturely, you don't form governments by taking alliance partners at gunpoint. तांकां गाळी मारल्यो आनी तांकां भिवयल्यो आनी ते फुट्टले म्हण समजा, आनी हांव फुट्टलो आनी कोणाचें करूंक शकता जाल्यार हांव नकळो, पूण हांव असलो मनीस न्ही, म्हाका कोणाच्यान भिवोंक जायना आनी हांव भिवून तें जावपी न्ही. सो दॅट मिन्स दीस इज मोबोक्रेसी, दीस इज नॉट डेमोक्रेसी. And you cannot talk with in a democracy. Democracy it is anything. कोणे येवन खंय कितें करप. ह्या आतां धमकी दिवन सरकार करूंक सोदता, ते धमक्यांनी सरकार जायना. सरकार कशें करप म्हणटा पळय, तांचे भितर थोडे सिनियर मनीस आहा, तांकां विचारात. की तो गन पॉयंटाचेर हें करता. गन जे आसा ते अमित शाह जे बीजेपीचे पार्टीचे अध्यक्ष आसा ते तेंचे सगळें तेंगे कल्चर हें काँग्रेसचें कल्चर न्ही. काँग्रेसचें कल्चर हें नॉन वायलन्स. वायलन्साचें कल्चर हें बीजेपीक जितूंक तो विजय बरोबर भोंवता. आनी कदाचित जी हेलिकॉप्टर जे सरकार स्थापना जातना गोंयांत येयल्ली, खूब बोवाळ जाल्लो तितूंक कितें कितें आशिल्लें म्हणून. हांवें तेन्नाय म्हणलेलें की त्या हेलिकॉप्टरान कदाचित फोगोटी आनी मिठाई आशिल्ल्यो म्हणून सरकार सेलिब्रेशनां करपाक लागल्यो. पूण आमकां आतां कळ्ळें तितूंक गनूय आशिल्लें म्हणून. कारण गन पॉयंटाचेर सरकाराचे कितें तर तो उलयतालो. आनी ते जे आरोप करता की ती सगळ्यो आमी सरकार उडोवपाक सोदता पीडीएचे हें करून यूज करून आनी कितें. आमकां काँग्रेस पक्ष हो खूब व्हडलो पक्ष, खूब मॅच्युअर्ड पक्ष, खूब वर्सां जालीं आमी सत्ता सगळे तरेची पळयल्ली आसा. सत्तेक हापापलेले काँग्रेस ना हें आमी स्पश्ट हें करून दिवपाक सोदतात. म्हाका दिसता ताणें सांगचें की आमचे लोक कोण हेजे कडेन अप्रोच जाल्यात सरकार उडोवपाक. आमच्या पार्टीच्या अध्यक्षा कडेन हांव भाजपाच केलो, तो म्हणटा आपणी केन्नाच अप्रोचूच केलो ना ताका. आपण केन्ना ताका हें केलें ना की सरकार उडय म्हणून. इतल्या मजगती पीडीआर लोकांच्या विरोधाक विजयान मोबोक्रेसी म्हणला ते आपाक कोत्र गेला. आनी अनार्की पळय म्हणटा, म्हाका दिसता हे शब्द हे सारके ना. थंय व्यासपीठार जे आसले, फॉर एग्जाम्पल कावन्सील फॉर सोशल जस्टीस आनी पिसाचे प्रतिनिधी फादर सावियो हे मोबोक्रेसीन पडटा. मागीर तुजो प्रजाल साखरदांडे हो नामनेचो प्रोफेसर आनी एक्टिविस्ट हो मोबोक्रेसीन पडटा. थंय क्लाउड अल्वारेसा सारके जे पर्यावरणाचेर एनवायरमेंटा खातीर झुजून आयल्या कितलीं वर्सांच, म्हाका दिसता 25 वर्सां मायज जातलीं, हे मोबोक्रेसीन पडटा. हे मॉब एकठांय जातात, खंयचे तरी चर्चीचेर सपोर्टाचेर उलयतात, खंयचे तरी गव्हर्मेंट फाल्यां काडून उडय, खंयचें कॉन्स्टिट्यूशन काडून उडय, स्क्रॅप कर, अश्यो मागण्यो करतले म्हणून नाना तरेचे एक विचित्र विचार ताणें मांडल्यात. आनी आमकां कळना की हो TCP मिनिस्टर एक सिनियर मंत्री, व्हडलो पॉलिटिशियन म्हणटा आपूण, ताणें हे अशें कशें उलोवं येता काय म्हणून. सो लोकांच्या खुस्तार जेन्ना तूं निवडून येता तेन्ना तुवें ते लोकां खातीर कितें जाय तेंच करूंक जाय. ब्युरो रिपोर्ट प्रुडंट. गिव ए कमर्शियल ब्रेक.